सर मस्त वाटलं राव सर. Yo. तुम्ही कशा पद्धतीनं रिस्पॉन्स असा आहे? सकाळी 7 मतदान सुरू झालं. पळीत जाल्यार आता 7:30 जाल्या आणि ऑलमोस्ट आता पळीत जाल्यार सगळ्याच कडांनी सगळ्या बुथांचेर लोक मोठ्या प्रमाणाचेर वोटिंगा खातीर भायर सरिल्ले आमकां दिश्टी पडटा. लोकां भितर उत्साह आसा आनीक हें मतदान जें आसा हें देशाच्या सरकार घडोवपा खातीर जें मतदान आसा आनी म्हाका विश्वास आसा की ह्या मतदानांतल्यान निश्चितपणान जी लोकशाही आमची आसा ती लोकशाही राखून दवरपा खातीर आनी देशाक एक बरें नेतृत्व दिवपा खातीर नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल एक गोंयची जनता जी आसा ती मोठ्या प्रमाणाचेर वोटींग करतली आनी चड करून सावथ गोंयची वोटींग जें आसा हें आमचें हें मोठ्या प्रमाणाचेर जातलें आनी आमची कॅन्डिडेट जी आसा भाई पल्लवी देवकोवी मोठ्या मताधिक्यान जिखतली हातून आमच्या मनान मात्तूय दुबाव ना. आनीक पळयत जाल्यार उत्साह लोकांचो मोठ्या तरणाटे आसत जाणटे आसत सगळ्या बायल मनशां आसत सगळ्या मोठ्या प्रमाणाचेर खरें म्हणजे सगळे जाण भायर सरता आसतना आमकां दिश्टी पडटा. सो म्हाका दिसता की एक बऱ्या पद्दतीन वोटींग जातलें आनी निश्चितपणान आमी जैती अर्ज जातले. कितले पर्सेंटेज जाता? आमचो प्रयत्न आसा की मॅक्झिमम वोटींग जावचें आनी सगळ्या जनतेकूय आव्हान करता की जनतेनी मोठ्या प्रमाणाचेर वोटींग करचें कारण 5 वर्सांनी एकदाच पार्लमेंटा खातीर वोटींग करपाचो रायट आमकां सगळ्यांक येता. सो तो कोणीच आपल्या तेजे पासून पयस रावचें न्ही आनी वोटिंगा खातीर सगळ्यांनी भायर सरचें आनी चडांत चड म्हाका दिसता की एक सगळ्यांनी बेगीन सकाळीं फुडें उठून जर भायर सरलें जाल्यार मदल्या टायमार वत आसा हें आसा ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो लागच्यो ना आनी वोटींग जें आसा तें आमचें मोठ्या प्रमाणाचेर जाता.